बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज जुलयाची 20 आणि 6 तारीख आम्ही आज भगवंत जोखीम आणि अन्ना हांची परब संभ्रमतांव आणि प्रत्येक जावन भगवंत जोखीम आणि अन्ना मोरयेमायेच्या आवय बापायची परब संभ्रमत आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सर मलगड्या पासत आमी अर्गां दितांव. आमच्या कुटुंबाच्या मलगड्या पासत विशेष जावन आज आमी मागतांव. तरी ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना सर आमच्या कुटुंबाच्या मलगड्या समोर आज करया. तांकां समेस्तांक ह्या आल्तरी समोर बोपय सक्रामेंता समोर आमी दवरया आनी सोम्या जेजूक मोगान आमी स्वागत करया. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका, उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 10 5 संको 25 पेज 25 हिम नंबर 810. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय, सक्रामेंता राखून आसाय. उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय, सक्रामेंता राखून आसाय. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिताय, कष्टान वारा सांबाळ व्हरताय. जिनिये पयनार सांगा दिताय, कष्टान वारा सांबाळ व्हरताय. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंधकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. अंधकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. दुलोब जेजू वंदन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. बोपवी सक्रामेंतांत आमच्या पासत हजर जाल्ल्या स्वादीक जेजू नमन तुका, वंदन तुका. और तो दीस तुवें आमकां फोव केलाय आनी आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या सर कुटुंबाच्या वडिलां पासत मलगड्या पासत तुका अर्गा होगळाप दिवन तांच्या पासत मागोवंक तुवें आमकां व्हरतो दीस दिलाय.
सोम्या आयच्या दिसा पासून आनी आयच्या दिसा तुवें आमच्या जिवितांत करूंक आसच्या हर एका अद्भुता पासून अजापा पासून तुका आमी अर्गां दिताव. प्रत्येक जण सोम्या ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे पासून हजर जावन आम्हा सर्वांचेर तुजी वर्ती आशिर्वादां तूं वतून आसाय. आम्हा हर एकल्यांक तूं कृपेन भरून आसाय. तुज्या पवित्र संगातपणांत रावचें भाग तूं आमकां फाव करताय. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिताव, तुका आमी वाखाणताव. मोगाच्या भावनो भयणीनो, मार्टीन लुथर तवळ तवळ अशें सांगतालो, पवित्र सभेंत मलगडाचें स्थान मान कितें म्हणून तो अशें कळीत करतालो. आपल्या पुताच्या पवित्र सभेंत देव मलगड्यांचो मोग करता. तांची मागणी दुंपाबरी ताच्या सिंहासना मुखार सरतात. तांच्या विनतेक तो मानता आनी पवित्र सभा तांच्या नितीवंतपणाचो आनी विनतेचो फळ खुंडता. ती खरेंच भाग्यवंता. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या ताच्या उतरांत एक वर्तें सत आटापून आसा की आमची मलगाडी, आमची वडिलां, आमच्या कुटुंबा सांदे ती भाग्यवंतां जावन आसात. भाग्यवंताचो आमी उडास करतना सांता सांतिनेचो आमी खंडीत उडास करता. पूण मोगाच्या बाबन आमचीच मलगाडी, आमची वडिलां तीच भाग्यवंत जावन आसात आनी पवित्र सभा तांकां वर्त्या रितीन मानता म्हणटा मार्टीन लुथर. मलगडी तांच्या भुरग्यांक ती आवय आनी बापाय, तर नातरांक ती आब आनी व्हडली माय. तांणी दिवचें तें बेसांव देवाचेंच बेसांव जावन आसा. आमच्या संस्कृती मोगाच्यान एक बापूरबायची रिवाज आसा, आमी आमच्या मलगड्या लागीं वडील लागीं वचून बेसांव मागता, हात जोडून आमी मुखार वेता. कित्याक म्हळ्यार आमी समजता की देवाची बेसांवां, देवाची आशिर्वादां आमकां लाभची जावन आसा आमच्या मलगड्या मुखांतर. देव ताची देणी, ताची आशिर्वादां धराळ मापान आमचेर वता आमच्या मलगड्या मुखांत. ह्या देखून आमच्या आई बापाय लागीं जावं या आबा व्हडली मागेर जावं बापू मावशी मलगडे आसा तांचे लागीं आमी वचून हात जोडता, बेसांव मागता. देव आमकां हर एकल्यांक आमच्या वडिलां मुखान, मलगड्या मुखांतर ताचे बेसांव दिता. कित्याक आमची मलगाडी देवाच्याच स्थानार आसात. संस्कृत भाशेंत एक सांगणी आसा, मातृ देवो भवा म्हणून. पितृ देवो भवा. आवय बापूय कशें देवाच्या स्थानार आसा तशेंच आमची मलगाडी देवाच्या स्थानार. देखून आपल्या वडिलांचे बेसांव मागचे आनी तांणी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे बेसांव दिवचे म्हळ्यार देवाचेंच बेसांव दिवचें. तें आमकां सुमेस्तांक संतोशाचें जावन आसा आनी एक आमचें भाग जावन आसा म्हणयत मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन भगिवंतू जोकी आनी अन्ना मोरये मायेची आवय बापूय तांची परब आमी संभ्रमत आसतना आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर आमच्या मलगड्या पासून ह्या जी आमची मलगडी अंतरली आमची मलगडी आसा तांचे पासून आजून प्रत्येक जावन धन्य देवा अर्गां दिवंक पावो. कित्याक तांच्या मुखांतर आमी देवाची वर्ती बेसांवां जोडल्यान, आशिर्वाद जोडून घेतल्यान. तरी ह्या संगत आमी मेळया ह्या बापू सक्रामेंतला जेजू मुखार आज आमच्या सोम्याक आमी अर्गां पाठोवन ताची स्तुती गावन ताका वाखाणया. गावन हें गीत तुका नावाडता ये सोम्या, वडवीक तुजी गाथा, तुका हांव हरसिता, तुका हांव नावाडता, तुजी महिमा हांव गाथा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांको B83 पान संको 80, पेज नंबर 80, हिम नंबर B83. तुका नावाडता ये सोमिया, वडवीक तुजी गाथा, तुका नावाडता ये सोमिया, वडवीक तुजी गाथा,
तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुझो मोगनी आळता तुझो मोगनी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता. या सगळी सुंदर संवसारापासून या संवसारांत असला हर एका जिवी पासून हर एक रचना पासून सम्या तुका आमी वाखणता तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी वंदिता तुजी महिमा आमी गाता. सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो सोबी संसार तुवें रोसलो फुलां फळांनी नेटयलो विविध रस्ता मोरलो मनशाक सुबारलो तुझ्या सारक्यान रुपीत केलो विविध रचना मोदलो मनशाक सुबारलोय तुझ्या सारक्यान रुपीत केलो तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता. एक बरें कुटुंब सोम्या तुवें आमकां फोव केलाय आनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या मलगडा मुखांतर विशेष जावन तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरलाय तुजी गुरपेदीनी आमचे सदांच तुवें वाळाशी केलाय. ह्या बसत बापा तुका आमी अर्गां दिता आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संध्या पासून आनी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाच्या मलगड्या पासून आज तुका आमी अर्गां दिवन वखाणता. म्हाका जिवी तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केले म्हाका जिवी तुवें दिले मोगळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयले जीवन पावन केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयले जीवन पावन केले तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता तुझो नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसीता ये दनिया तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता तुका नावारता ये सोमिया वडवेक तुझी गाता वडवेक तुझी गाता वडवेक तुझी गाता. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधन तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्या मुखार देवाचे आशीर्वाद जोडून हेरांक आशीर्वाद जाल्ली
वडिला विशांत कळीत करता. थंयसर सभा तरासो उल्लेख दिल्लो आसा. आमकां उडास येवंक जावन आसा पयल्यान पयलें अब्राम आनी सारा दोगांय देव बिरांतीची मनशां. देव अब्रामाक ताणें सांगलेलें उतरां उडास करचे तर तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. खरेंच अब्राम सारा आशिर्वाद जाली. आनीक आमकां दृश्टांत मेळटा हन्ना आनी एल्काना देवाक ती भियेली आनी ताच्या फाकाटाच्या सावळेंत विशय घेवच्याक सिलोयेक मागण्याक ती गेली. थंय हन्नाचें मागणें देवान आयकलें. तिका मेळिल्लो आशिर्वाद तिणें आपल्या पुता सामुएलीक दिलें आनी तो नवार तीक नितीकर जालो. पयल्या सामुएलाच्या बुकांत पयल्या 3रा वसुरांत आमी तें वाचता. तशेंच आमी समजता नव्या वसुलांत जाकारिया आनी एलिझाबेथा विशांत दोगांय मागण्याची मनशां देवान तुजें मागणें आयकलें म्हणून थंयसर पवित्र पुस्तकांत सांगता. ताच्या विशांत पडव्यान सांगिल्लीं उतरां ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसलीं. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटलीं. देखून तांचें बेसांव तांच्या पुता स्नानीक जुवांक लाभलें. जुजे आनी मोरी मोगाच्या बाबून जेजूची आवय बापूय तशेंच भगेवन कुटुंबाची वडिलां ती जावन त्या रितीन भगेवन कुटुंब ताणें चलोवन वयलें. तशें मोगाचें पयत पुस्तक आमकां सभार उल्लेख मेळटात. पोरण्या सोल्यांत तशें नव्या सोल्यांत वडिलां विशांत आनी वडिलांच्या त्या स्थानमाना विशांत. आमचो आदलो पापसाहेब बेनेडिक्ट 16वो ताणें बापूरबायची उतरां सांगलेलीं आसात कुटुंबाच्या मलगाडी विशांत. तो बरोवन सांगता मलगाडी कुटुंबाक अति गरजेची. ती मोग आनी मैपासाची प्रतिरुपां जावन आसात. आमच्या कुटुंबाची मलगाडी मोग आनी मैपासाची प्रतिरुपां ती जावन आसात. ल्हाना व्हडांक सतानितीची वाट ती दाखयतात. देखून ती जावन आसात आमच्या कुटुंबांतली खरी ग्रेस्तकाय. कितल्या पुरबायची उतरां पळय मोगाच्या बाबून सत तो उगडाप करून सांगता आमची वडिलां आमची मलगाडी आमच्या कुटुंबाची खरी ग्रेस्तकाय जावन आसात. आज आमी ग्रेस्तकाय म्हणटा आसतना आमचे धन दौलत संपत्ती आनी हे हाच्या विशयांत चड चिंता कितलें आमी जोडून कितलें आमी पुजयलां. पूण मोगाच्या बाबडीनो खरी ग्रेस्तकाय आमच्या कुटुंबाची म्हणटा पप्पा बेनेडिक्ट 16वो आमची वडिलां. भोदुकाची गजाल मोगाच्या बाबडीनो आयच्या आमच्या समाजांत वडिलांक मलगड्यांक ते आमच्या कुटुंबाची ग्रेस्तकाय म्हणले तांकां वळखून घेवचें आसलें चिंता मस्त उणें जाल्लें आसा. सबार आमची मलगडे आजकाल मोगाच्या न्हू तांच्या कुटुंबांत तांकां फावतो मोग मेळना असल्या परिस्थिती वळव जावन आश्रमांत आनी थंयसर हांगासर हेरा कडेन तांचें घर सांडून तांणी पयस रावचें पडटा असली परिस्थिती मोगाच्या न्हू आज उदेल्ली आसा. अपार अणभोगाचे भंडार आनी एक मोलादीक दिर्वें ती जावन आसात म्हणटा पापा. अपार अणभोगाचे भंडार तांचे तें आसा व्हडतो अणभोग तांच्या जिवितांत व्हडले व्हडले डिग्री तांणी जोडून जावंक पुरो मोगाच्या बाबून शिकप तांकां उसलें ना जावंक पुरो जाल्यार जिविता मुखान तांणी शिकिल्लें तें लिसांव तो अणभोग तो हेरांक दिवच्या मोगाचें न्हू आमकां मलगाडी जावन आसा. मोलादीक दिर्वें ती पवित्र सभेंत आनी समाजेंत भावार्थाची जिवंत साक्षी म्हणटा पापा. भावार्थाची जिवंत साक्षी जावन आसात आमची मलगाडी मोगाचें न्हू. आमच्या मलगाड्यांनी तांच्या कितल्या कश्टांत दुखांत जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींत भावार्थ जिवो दवरिल्ल्या वरवीं आज आमकां तो भावार्थ मेळ्ळा. आमी आज मोगाचें न्हू भावार्थांत आसांव. हे आमी कितेंच विसरूंक नजो. ती कुटुंबांत एकवटाची मानवी मौल्याची आनी आनिकी जिवव्या म्हणल्यार बरवोशाची जिवंत साक्षी म्हणटा तो. जिवितांत सबारपटी निरासपण मनशाक उपजाता. विविध संदर्भार मनीस कश्टा वळख जातना निरासपण येता मोगाच्या बाबून. पूण आमच्या मलगाड्यांक पळयतना हो एक बरवोसो जिवो जाता. तांकां उतर प्राय वरवीं सबार तरेचे कुडीक भलायकेचे समस्या आसात हेर समस्या आसात जाल्यार ते एक बरवोसो तांच्या काळजांत जिव आमकां दिसता. त्या बरवोशाक ती खरी साक्ष जावन आसात.
मोगाच्या बाबरीनो देखून पवित्र सभेन तांकां एक मोलादीक दिर्वें कशें मानून घेतलां म्हणटा पापा बेनेडिक्ट XVI. पवित्र सभेन तांकां एक मोलादीक दिर्वें कशें मानून घेतलां. पवित्र सभेन मानून घेतलां म्हणल्यार मोगाचे न्हू, आमी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या मलगड्या वडिलांक एक मोलादीक दिर्वें म्हणून मानून घेवचें जावन आसा. तो अर्थ जावन आसा मोगाच्या बाबरीनो. तर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिवया आमच्या कुटुंबाच्या सर मालगड्या पासून. ती आमकां मोलादीक दिर्वे जावन आसात, आमच्या कुटुंबाची खरी ग्रेस्तकाय जावन आसात म्हूण आमी वळखून घेवया आनी तांचे पासून प्रत्येक जावन मागया. विशेश जावन उतर प्रायर एकसूरपणांत आसल्या आमच्या सर मालगड्या पासून, प्रायमंत पासून, कुटुंबासान्या पासून, आमच्या वडिलां पासून आमी मागया. जिवितां निरासपण अनुभव करून आसच्या आमच्या मालगड्या पासून आमी आज मागया. विविध जाग्यार प्रत्येक जावन आश्रमांनी आसच्या आमच्या भाव भयणी पासून, आमच्या मालगड्या पासून आमी मागया. सर आमच्या वडिलां मोगाच्या बाबरीनो ह्या वेळी सम्या समोर दवरून तांच्या देवाच्या बेसावाचो शिवोर सदांच वतून दी म्हणून आज आमी मागया. गावनी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D20 आणि 7, पान संको 104, पेज नंबर 104, हिम नंबर D27. Deum tolo besava Shivor mogan basailo Yetolo boro kalno Serves poran dhadlolo Shivor kurpeso Zai shivor besavaso Dayamaya kakutarso Devo shivor dayeso Shivor kurpeso Zai shivor besavaso Dayamaya kakutarso Devo shivor dayeso. सर आमच्या प्रायवंता मलगड्या सुम्या तूं सांबाळवर तांचे उतर प्रायर तांच्या कश्टांत तुमचो आदार आनी आसरो जा. केदींच जिवितां निराश जावंक देदेस्पो जावं सोडूं नाका सुम्या. पूण तुज्या मोगान तांकां वेंगोवन धर. बेसावाचो शिव तांचेर वच सुम्या. Deum tolo besava shivo Azsye walotaso Somya amka tu sabalvar Divundayen hatuzo Shivor kurpeso Zai shivor besavaso Dayamaya kakutarso Devo shivor dayeso Shivor kurpeso Zai shivor besavaso Dayamaya kakutarso Devo shivor dayeso Devo shivor dayeso Devo shivor dayeso. देवाचो दयेचो शिवर बेसावाचो शिवर आमचेर आमच्या मालगड्याचेर आज प्रत्येक जण मागता आसतना आमची सत आसावा आमचे गरजो काजाच्या जत्रेक ह्या वेळी सम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून आज प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिवन तांचे पासून मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता जॉय फर्नांडीस, तशेंच
रिवीना लोबो ब्रह्मावर, अनिता फुटादो कांजूर मार्ग, प्रीमा ज्योति बेन्नीस, रूपा मरिया तावरो बचपे आमच्या सर्व भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादांचेर आज आमी मागता. हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत वतुरल्या कृपेदेण्या पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दितात. मेडिकल सीट मणिपालान फावो जाल्ल्या पासत शर्ली कार्डोजा, तशेंच शिरवांतावन अर्गां दिता सर बरेपणा पासत क्लेरिटा जॉयस नोरोना, मुडीपुतावन अर्गां पठयता जॉयल आनी जॉयलीन फ्लोरीन कुटिनो, तशेंच कुडुपुतावन अर्गां दिता विनय अल्वारिस, मुल्कितावन अर्गां पठयता कार्मिन फुटाडो. तशेंच सभाजन आमकां हांगासर फोन कर सांगलें आसा. तांच्या कुटुंबान देवान व्हडते आशिर्वादा वतल्यान प्रत्येक जण आराधना वेळार देवाचें उतर आयकून त्या उतरां थंय नियाळ करून जिविताची वाट सभाजन समजल्यान त्या पासून अर्गां दिता. तांचे सगळे मेळून आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभारण आमकां तांच्या त्या पासून मागोवंक सांगलें आसा. तांचो प्रत्येक सण आज मुडास करया. तांच्या पासून आमी मागया. आज आमकां रेक्टल सर्जरी बऱ्यान जावच्या पासत आनी लार्ज इंटेस्टायनल सिम्युलेशन जावच्या पासत मागोवंक सांगलें आसा. जेनेवीव डिसिल्वान, तशेंच कुटुंबाच्या सरसनाच्या बऱ्या भलायके पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. तीर्थाल्ली तावन फ्लोरीन मतायस डेसा, तशेंच जेसिंता क्रास्ता, आल्विन डिसोजा, नितीन डिसोजा आनी आयवान डिसोजान तांच्या कुटुंबांत आसा पासत प्रत्येक जावन बऱ्यान जागो विकोवन वच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबांत शांती समाधाना पासत नवी मुंबय तावन मागणी आसा नॅन्सी डिसोजा, बऱ्या भलायके पासत मागणी आसा जेनेवीव डिसोजा, तशेंच रॉबर्ट मस्कारेन्यूस ICUंत आसा. ताका बेगीनच बऱ्या भलायकी मेळच्या पासत मागणी आशिल्लें आसा. सभारण आमकां विविध आसा पासत मागोवंक सांगला. तांचो उडास कडून तांकां सोमेस्तांक सोम्या समोर आज आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबांत आमच्या अंतरलेलासो मलगड्याचो प्रत्येक सण आमी आज उडास काडया. तांचे पासत मागया. आज प्रत्येक जावन कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास कडून आमकां मागोवंक सांगला. जॉयसन वाज देवादीन तेरेजा क्रास्ता च्या पासत मागता आमी आज देवादीन जॉन फ्रांसीस डिसोजा वालेन्शिया, देवादीन प्रकाश कार्डोजा मणिपाल, देवादीन मेरी रस्किन्ना 10व्या वर्साचो उडास कडून आज मागता. देवादीन क्लिफर्ड कार्वालो, देवादीन अलेक्झांडर पिंटो, देवादीन फिलिप ग्रेशियस, देवादीन लीना लुईस, तशेंच देवादीन विल्सन मतायस आनी विल्फ्रेड सेरावो निड्डोडी, देवादीन संतान फर्नांडीस, देवादीन मेरी डिसोजा मुदरंगडी, देवादीन लेस्ली एंटनी गोन्जाल्वीस मरवंते, देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाच्या सणांचो डेसा आनी डिएल्मेडा कुटुंबांत अंतरल्यांचो तीर्थाल्लीतान उडास काडटा. फ्लोरीन मतायस डेसा मागता आमी देवादीन गिल्बर्ट सेक्वेरा, देवादीन आस्टीन पिरेरा, देवादीन फ्लोरीन एंटनी मिनेझस म्हयन्याचो उडास सांता क्रूज मुंबय तावन 20 वर्सांचो उडास कडून आज आमी मागता. देवादीन लुईस पिंटो पुलगतींतल्या सरात्म्याचो उडास कडून मागणी आसा लिंडा मार्सेल मतायस आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. मागता आमी देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सणांचो उडास कडून आज मागणी आसा लिंडा मार्सेलीन मतायस. तशेंच मागता आमी देवादीन अलेक्झांडर पिंटो, देवादीन स्टेला रॉड्रिगस, देवादीन फेलिक्स सल्डाना आनी कुटुंबांत अंतरल्या सल्डाना कुटुंबाचो उडास काडटा. फ्लोरीन डिसोजा मागता आमी देवादीन मिनेझिस कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांचो उडास काडटा. फ्लोरीन डिसोजा तशेंच सर मलगड्यांचो अंतरल्या सर मलगड्याचो उडास कडून मागणी आसा रुही लोबो. तशेंच मागता आमी देवादीन प्रशिला फर्नांडीस हाचे पासत, तशेंच देवादीन विनीत वाज जेकब जेपू
ह्या सर आमच्या भाव भयणीक आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक सोम्या संवर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगून दी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमीन. सरला सुमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमीन. कलतेपणी सोम्याचें बेशाव आमी आतां स्वीकार करया. म्हजें नांव अनिता फर्नांडीस. हांव होन्नावर थावन येयलां. पयलीं साकसावन म्हाका हांगा येवंक देवान एक वर्ते भाग फावो केले. कित्याक म्हणल्यार म्हाका अनसर्टेनिटी आसली हांव येवन पावता की ना की म्हण घेवन लास्ट मिनिटाक म्हाका देवान हें बरें एक भाग फावो केला. आनी ह्या रितीरीत हांव मस्त जायते जाणवाय म्हाका मेळ्ळी पवित्र पुस्तकाची. पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आमचे जिवनाक आमी कशें लागू करून घेवन हर एक आमचे कश्टांत आमी हर एक प्रॉब्लेमाक आमी कशें सॉल्व करून घेवयत म्हणले बद्दल जायते म्हाका समजणी मेळ्ळ्या पयले सुवातेर. आनीक दैहीक रितीन कितें म्हाका आत्मीक भलायकी जायते मेळ्ळ्या. दैहीक प्रॉब्लेम बी असले. एक म्हाका येता आसतना मस्त दूख आसले शोल्डरांत. मस्त दूख आसले. त्या दीस फर्स्ट डे हांवें मस्त मागलें देवा कडेन, देवा म्हाका हें शिकोवण आयकूंक जाय जाल्यार तुवें म्हाका हें दूख बरें केल्यार मात्र हांव आयकूंक शकता, ना तर म्हाका डिस्ट्रॅक्शन जाता म्हण. देन त्या दीस म्हाका एक 70% नेक्स्ट डे गूण जालें. आज ती दूख ना देवाक अर्गां दिता हांव. आनीक साक्स कितें म्हणल्यार म्हाका कुमसार सुटावे कुमसार जालें हांगा येवन. आनीक मस्त वजें अशें भोगतालें माथ्यांत, पण आतां मस्त फ्री भोगता आनी पवित्र आत्म्याची कृपा म्हाका मेळ्ळा म्हण हांव पातयेतां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. साक दिवंक शकता. म्हाका मस्त वर्सान हांव येता म्हणजे म्हज्या पाटी पडून जाता. हांव पयलें टायम येवनचें म्हाका मस्त पेंगतान आनी दूख आली. म्हजो पाटी म्हाका बगोंक आनी चड जायनाटलें, चड काम करूंक जायनाटलें. पूण म्हाका पेंगताची दूख आनी सगळी बरी जाली. म्हज्या हाताचें मात म्हाका कांय बरें जावना, कित्याक म्हज्या स्प्रींग बसयला हातांत, तें म्हाका काडूंक आनी कांय जायना, अशें फिक्स आसा तें. तशें जावन म्हाका कांय करूंक जायना चड हातान, म्हज्या उजव्या हातान. पूण म्हाका हें सगळें बरें जालें. हांव मुंबयत थावन आयलें. आपोलीन पिंटो म्हजें नांव. अशें रावोंक हांव बिद्री आसा. चड ना, येता वयता तितल्यान. थँक्यू जिजस. आय लव यू जिजस. म्हजें नांव हेमिल्ड सल्डाना. हांव मेलार मँगलोरचें. म्हाका सुमार दिसता न्हू एसिडिटी हेंगी हार्ट गी म्हणून म्हाका गुद्दून येतलें. सुमार दिसता हांव मागीर ECG करूंक गेली पादमुल्ला संत. ते म्हाका चॅक केलें. तो म्हणलो कांय नाही. मागीर म्हाका गॅस्ट्रिकाच्या खाली टॅबलेट्स दिले. हांगा आयिल्ल्या उपरांत ती सुमार दीस 2-3 दीस म्हाका न्हीद पडना. हांगा रिट्रीट दिसान म्हाका जेम येतली जाल्यार हांवें मागलें देवा कडेन. मागीर जेजून म्हाका आतां काल ताव न्हू कांयच दूख ना आनी म्हजे पांयांक वांकलां येवचीं. हांव केदां जाल्यार दिमी घालीना, हांव उबें रावनूच आसता आनी कितें सामान जातलें म्हणून चिंता. म्हाका मस्त देवान बरेंपण केलें. आनी हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार हांव केदां जाल्यार कुमसाराक येता. सुटावें कुमसार म्हणून कांय ना. म्हजे बाय हाडकालें सांगून येयचें कुमसारांत. काल हांव बरो नाडन पुरा बरें सुटावें कुमसार जालें. आनी हांवें सांगचें सगळ्यांक की सुटावें कुमसार जाल्यार देव आमकां काले म्हणे आमचें कितें आमकां बरें करचें जाल्यार तो करतलो म्हणून म्हजे पातयणी. त्या खातीर लास्ट इयर म्हाका हांव पडुली, पांय दूख जाल्लो. मागीर फादर आबून येवन प्रे केलें. ताजे उपरांत म्हाका फॉरेनाक टूर वचूंक आहलें. एका म्हयन्या भितर हांव बरी जालीं आनी वचून आयलें. हांवें ती साक्ष दिल्या पयलें. गीत नंबर 37 37.
संतोषान सौम्य मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसितां आमचेर तुवें वोतुल्ल्या सर्देण्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजा बापोय मोगाळ तूं आमचो जावो राखताय आमकां सदां न्हीद मोगाळ सुखा दुखा दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवो सांबाळणार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जोकीक आनी अन्नाक तांचे संस्थे खातीर आमी नावाडुया कित्याक समेस्त परजांचो आशिर्वाद सर्वेस्परान तांचेर घालो. मोगाच्या बाबनीनो आज आमी भगवंत जोकीम आनी अन्ना भगवंत ओंकार मोरयेची बापूय आनी आवयांचे स्मरण करता आनी सांगत आसय आमच्याय सर वडिलां पासत मलगडा पासत आज देवा अर्गां दिवन तांचे पासत आमी मागता. जबासो ग्रंथ आमकां सांगता 12वा वस्वर 12वा वळेंत मलगड्या लागीं आसा जनवायचे उतर प्रायाचे कडेन आसा समजोनी म्हणून. जनवाय आनी समजोनी आमकां विशेश रावन आमच्या वडिलां मेळटा आनी ह्या मुखांतर देव ताची वर्ती बेसावा आमकां फोव करता. जनवायसूस ग्रंथ आमकां सांगता 4वा वस्वर 9व्या वळेंत जनवायस मनशाचे पिके केस म्हणून. पिके केस मनशा तें पळयता आसतना तो जनवायेन वाडला म्हणले संकेत तो जावन आसा म्हणून पळयत पुस्तक आमकां सांगता. तर मोगाच्या भावनीनो आज आमच्या कुटुंबाच्या सर वडिलां पासत आमच्या मलगड्यां पासत कुटुंबाच्या सर जी आमची मलगडे आसात समेस्त पासत आमी अर्गां दिवया कित्याक तीच आमची खरी ग्रेस्त जावन आसा म्हणून पळयत पुस्तक आमकां सांगता. मात्र न्ही पवित्र सभाय तें सत उखलून धरता. तर आज भगवंत जोकीम आनी अन्नाक आमी विशेश रितीन मान करता आसतना आमच्याय कुटुंबाच्या सर वडिलांक आमच्या सर मलगड्यांक आमी मान करूंक तांचे थंय मोगान जियोंक आनी तांचे आतां उतर प्रायर तांकां कितें गरजेचें आसा सक्कड दोश म्हणपा तांकां उदक दिवच्या देवाची कृपा आज आमी प्रत्येक जावन मागून घेवया. पदकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगाता म्हणया हांव पदकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पदकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भगवंत जोकीक आनी अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जन एकल्यांच्या पुर्वज असो मानान आनी मोगान उडास करून आमी तुका दिन वाचतांव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हणून आनी तुवें तुज्या परजेक बसयलेली सोडवून आमा समेस्ता मेळूं म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वचप. आता आमी नावादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पुर्वजांची वाखाणी करूया. पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्यांची विसर पडोंक ना. तांची संपत्ती तांचे संततेक मेळटली आनी तांचे दायज तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक. तांची संतत कराराक तीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तीर रावतात. तांची संतत ससनाक तकतली. तांची महिमा पालवण वेचिना. तांच्यो कुडी शांतीन निकेपिल्यात आनी तांचें नांव चड पिळग्यांनी जिवंत उरतलें. राष्ट्रां तांची जानवाय परगट करतली. सभेंत तांची स्तुती करतली. देवाचे उतार हे. देवाचे बडोपकार. श्लोक. तांच्या पुर्वज राजा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. सर्वेस्परान दाविदाक शपथ घालून उतार दिल्लें. हे उतार तो मोडचो ना. तुज्या पुताक तुजे सुकुशीच्या फळाक तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां. तेंचो आपणाचो निवास म्हूण ताची खुशी जाल्या. हो म्हज्या ससनीक विशेवाचो निवास. हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिलां. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. हांगा दाविदाक एक बळवंत संतत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या मकलेल्याच्या घरचो दिवो पेटत आसूंक हांवें येवजिलां. ताच्या दुस्मानाक हांव लजे घालतलो पूण ताचे तकलेर आसतलो ताचो मुकुट चड आनी चड परजळटलो. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्परान देवान ताका दिलें. हालेलुया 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 हालेलुया. इस्रायलाचे बुजवणेचे ते वाट पळोवन आसले आनी पवित्र आत्मो तांचेर देवलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. पूण भागी दिश्ट असलेले तुमचे दोळे आयकोंक सक्कत असलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकता तें आयकोंक आशिल्ले पूण तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो भगिवंतू जोकी आनी अण्णा मोरयेची वडिलां बापूय आनी आवय हांची परब जे स्मरण आज आमी करता आसतना म्हाका उडास येता ती उतरां एका बरयणाऱ्यान एका बुकांत मलगडा विशयांत बरयलेली. तो अशें म्हणटा, युअर रिंकल्स टेल अ स्टोरी ऑफ रेजिलियन्स, लाफ्टर अँड लव. Each line is a chapter of a life well written. म्हाका प्राय जाता आसतना तोंडार मिरयो पडटात म्हूण आमी म्हणटा. प्राय सोडून येता आसतना हे मिरयो सड जातात आनी अशें म्हणटा आसतना हे मिरयो कितें जावन आसात. तो म्हणटा टेल ए स्टोरी ऑफ रेजिलियन्स, लाफ्टर अँड लव. हर एक मिरी तोंडार आसचें तें आमच्या मलगडद्यान पळोवचें तें तांच्या त्याग आसो, मोग आसो आनी तांच्या जिवितांत तांणी वांटून घेतलो तो संतोशाचो तो संकेत जावन आसा म्हणटा.
ईच लायन इज अ चॅप्टर ऑफ अ लायफ वेल रिटन. हर एक ती लायन कितें आसा तो एक एक चॅप्टर जिवीत असो जो अपुरबायेन ती जियोवन आयलेली जावन आसा ते. आनी ताका देखून एक सलाह दिवन तो म्हणटा, डोंट काउंट द इयर्स, मेक द इयर्स काउंट म्हणून. डोंट काउंट द इयर्स. आमी प्रायज येता आसतना जितल्या म्हाका इतली प्रायज जाली ती वर्सां मेजी नाका, बगार जी वर्सां तूं जेयल्ली आसात ती खरी भागी वर्सां म्हणलें समजून घे. आनी तें सामकें आज जेजू सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो, एक शब्द थंयसर उपयोग केलो आसा, तुमचे पळोवंक शकतात ते दोळे भागी जावन आसात, आयकूंक शकतात ते कान भागी जावन आसात. ते एक भागीपण देव आमकां फोव करता ताच्या विशेष संगातपणा मुखांतर, ताच्या विशेष जतना मुखांतर. आनी उतर प्राय म्हणटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो विशेष जावन एक वर्तेक देणे ते जावन आसा, मात्र न्ही त्या उतर प्रायर एक आशिर्वादाचो व्यक्ती जावच्याक देवान दिल्लें एक वर्तें मेसावें तें जावन आसा. हें वळखून घेवन आमच्या सर मलगड्यांनी तांचे जिणी संतोशा समाधानान जिवोवच्याक कुटुंबाच्या संदातावन तांकां व्हरतो साकार जाय, भरपूर मोग तांकां मेळोवंक जाय. ह्या पासून मोगाच्या भाव भयणीन आमी दिसपरते वावरूंक जाय. आनी ह्या संदर्भार आज जोकी आनी अन्ना मोरयेच्या बापूय आनी आवयचो मुडास करता आसतना आमी प्रत्येक जावन तांची मजत मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सर वडिलांक, सर मलगड्यांक आमी बऱ्या तरेन सांबाळूंक, तांकां सक्कळ कितें गरजेचें आसा तांचे उतर प्रायर तें उदक दिवन आनी विशेष रितीन व्हरतो मोग तांकां दिवन आमी चलोवन व्हरच्याक आज प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C48, C48. भेटैतावी कानी बापा उंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पितावी कानिकी आमची. कानिका संगी भेटैता जिनी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची, मोगा स्वरूपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यांनी भरजिनी आमची, कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सत सवानी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पयसेपेच्या दवा सर्वेस पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजाच्या भक्तीन आमी तुका भेटयता, ती देणी दयेन स्विकार कर आनी अब्रामाक आनी ताच्या संततेक बसयलेल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सद्वनेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय.
सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासा करात. भवर्तसो घुट पर घटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोतून उगडास कर. लिओ आमच्या बापा साहेबाक, पिटर आमच्या गोळी बापाक आनी समेस्त याजाकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. पुलकत नसल्या सर आत्म्यास आमी मोगान उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन जुसे, भगेवन दनबत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आन्ना, सांत जोकीम, संत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांड मिट्स, येसुडीच्या त्या मारतेर संत भक्तां सांगता ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा कुलो मारिया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदारका कुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकातांतली वाटय. कितें आरज वडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दिने कोटान सांबाळ. जोजी येता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी शेकता आमचे ते जरते आनी केस्तारी नसाव पर आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायक आनी मुखार आसाव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना पुदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D41 D41. तुका सेवच्या काळीजे अत्रेक्त मोगाळ सोम्या जेजुराया. ये तू मुझ्या काळजांत धन्या. दादोस तू कर येण्यान तुझ्या. स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तांणी घेतलो आनी देवा तांच्या सर्वंदराची दया तांकां मेळ्ळी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा पवित्र स्नाना नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कुळयेंत मनीस जावचो म्हणून व्हडा मोगान तुवें येवचिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत जोखीच्या आनी अन्नाच्या विनवणेन आमचे जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचे जिवीत जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या बाबनीनो आयच्या दिसा हांगासर सोनवाराचे कार्याचेर येतीर आसतली. प्रत्येक जावन आमच्या मलगडा पासत आज मार्गान दिता आसतना सांगात आमी येवया ह्या रितीरेंत भाग घेवया. आमच्या मलगडा पासत आज प्रत्येक जावन आमी मागया. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित कत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून वाडता. अर्गां तुका कुरपे सागोरा. प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्तार तू रस्ता हांव. तुझे नांव पविसांव गवन गाम. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित कत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून वाडता.
मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत पुरुषाचे कृपेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.